इश्टानो, निरपणसाची कापां कोणाक आवडना? सगळ्यांकूच आवडटा। जशी चवथ येवपाक लागता तसो बाजारान निरपणसय बीन आमकां पळोवपाक मेळटा। आमकां गोंयकारांक निरपणस हो खूपच आवडटा आणि स्पेशली ती बीन निरपणसाची कापां। तर हांगासर हांवें निरपणसाची जी साल आसा ती काढून घेतल्या आणि हांव हांगासर मिरसांगेचो पावडर घेता। ताच्या उपरांत हांव हांगासर इल्लोसो हळदीचो पावडर घेता, मागीर आमचूर पावडर आणि तातूंतूच थोडे मीठ घालून हे सगळे जे मिश्रण आसा ते बरे मिक्स करून घेता, जेणे करून हो जो सगळो पावडर आसा तो निरपणसांक बरो करून लागतलो। ताच्या उपरांत हांवें हांगासर एका बशयेन थोडोसो रवो घेतलो आणि हो जो रवो आसा पळय तो ह्या निरपणसांक बरो लावन घेतलो। हांगासर हांवें एक कायल घेतल्या आणि ताचेर हांव इल्लेशें तेल घालता। तेल गरम जालें काय ही जी निरपणसाची कापां आमी रव्यान बुडयल्ली न्हू ती हांगासर ह्या कायलीचेर घालपाची आणि बरी फ्राय करून घेवपाची। तुमकां जाय जाल्यार तुमी हांगासर तेल आनीक घालूं शकता। म्हाका अशें दिसलें की हांवें तेल कमी घातला, ताका लागून हांवें इल्लेशें हांगासर तेल घालून घेतलें। ताच्या उपरांत हांव ह्या आयदनाचेर एक ताट दवरलें। जशें की हे ताट दवरलें की ती जी कापां आसा पळय ती बरी शिजून येतली आणि तांकां टेस्टूय आसा तो वेगळ्याच तरेन येतलो। हांगा कापां शिजली काय ना ती हांव सुरयेचो हेल्प घेवन पळयता। मातसो दामून पळोवपाचें, तुमी बीन अशी दामून पळोवं शकता। तर इश्टानो, जाली म्हाजी निरपणसाची कापां तयार। म्हाका एक सांगा, पळोवन तुमकां रूच येयली? हय, जर रूच येयली न्हू जाल्यार आमच्या चॅनलाक तुमी आत्ताच्या आत्ता सबस्क्रायब करा आणि हो व्हिडिओ शेअर करपाक विसरूं नका। तुमच्या घराकडे तुमची मम्मा किंवा आई कशा तरेन खंयच्या पद्धतीन ही कापां तयार करता ती आमकां कमेंट सेक्शनान सांगा पळोवया।